2-4 म्हयने पयलीं म्हळ्यार मिटींग आनी 1-2 मिटींग जावचे पयलीं एक दीस हो इश्यू आयलो आनी तांचे अदानीचे कोण लोकूय आयिल्ले की आमकां गॅस पायपलायनीक परमिशन दिया म्हणून. खंयचो म्युनिसिपालिटीचो जर खंय जागो आसा जाल्यार त्या जाग्याचेर तांकां परमिशन दिवचें म्हणून. तेन्ना कावन्सिलान एक डिस्कशन करून कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की गॅस पायपलायन म्हणटा ती आमकां कुडचड्यार तरी नाका, कारण कुडचड्यार म्हणटा ते बिल्डिंग्स ना. एक दुसरें हांगा 3 गॅस एजन्सी आसा. त्या गॅस एजन्सीन आमचे लोकल भुरगे कामाक आसा, काम करता. समज ही जर तर गॅस पायपलायन आयली जाल्यार ह्यो गॅस एजन्सीज बंद पडटल्यो. 3 गॅस एजन्सी बंद पडटल्यो आनी त्यो बंद पडले जाल्यार आमचे जे लोकल भुरगे कामां आसा तांकां जॉब कोण दितलो? तांकां गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक शकता? सो हें सगळें कन्सिडर करून आनी तातूंत भितर एक डेंजरस गोश्ट आसा म्हणल्यार आज तुमी पळयतात एक दिसान रस्तो फोडटा. आज रिपेर करता, फाल्यां फोडटा, परतून रिपेर करता, परतून फोडटा. हें खणपाचें काम चालूच आसा. समजा पोनाक पायपलायन लिकेज जाली, उदकाची पायपलायन लिकेज जाली, रस्तो फोडपाक पडटा, वी अंडरस्टँड. जेन्ना पायपलायनीक लागून रस्तो फोडटा त्या टायमार जर तर त्या गॅस पायपलायनीक जर तर मशीन लागलें आनी थंय जर तर सायडीन खंय उज्याचें काम किंवा कोणी सिगरेट ओडटा कितें समज चालू आसा जाल्यार केदो व्हडलो अनर्थ जातलो हाजेर तुमी लक्ष दिया. आतां हें जेन्ना कावन्सिलाक आयलें तेन्ना कावन्सिलान सामकें एकमतान डिसिजन घेतलें की ही गॅस पायपलायन आनी गॅस स्टेशन आमकां कुडचड्यार तरी नाका म्हणून तांकां आमी ऑब्जेक्शन हाडून ताजें तें कॅन्सल केलें. मागीर आमकां कालांतरान कळ्ळें की ते सोलिया ह्या जाग्यार ताजें काम चालू जालां म्हणून. सो थंयच्याय कावन्सिलरान अपोज केलो, बाकीच्या सायडीनूय कावन्सिलरान अपोज केलो. फाटल्या दिसांनी म्हाका फोनूय आयले कित्याक थंय 2 इन्स्टिट्यूशन आसा. एक ITI आसा आनी दुसऱ्या सायडीन चेतना स्कूल आसा, तातूंत भुरगीं शिकता. फाल्यां जर तर थंय कितें अनर्थ जालो जाल्यार ताका जबाबदार कोण? सो हाका लागून कावन्सिलान डिसिजन घेतलें एकमतान की ही गॅस पायपलायन आनी गॅस स्टेशन आमकां कुडचड्यार नाका.